मुख्यमंत्र्यान फाटल्या 4.5 वर्सां काम केलं पळय न्ही, त्या कामाक तोड ना. ज्या वेळाचेर 2019 ते मुख्यमंत्री जाले त्या वेळाचेर नवीन आसतना प्लस कोविड जालो 2020 आनी 21 आनी हार्डली तांकां काम करपाची संद मेळ्ळी. विशय पॉझिटिव्हली विचार करात न्ही. गांवांत म्हणजे बशिल्ले सिटाचेर सुद्दां ठामपणे बसून काम करपाक त्या वेळाचेर टायम मेळूना. 19 वॉज ओन्ली समवॉट हाफ इयर आनी मागीर 20 आनी 21 पर्यंत कोरोना आनी 22 इलेक्शन. सो लोकांचे जनते कडेन खाशीनपणे वचून काम करपाची संद पळय जी आसा, जी पावरान बसून सत्तेर बसून जी फास जाता ती तांणी केली. आनी डेफिनेटली आतां ते 2,500 न्ही, ते थंय जवळ जवळ हायेस्ट म्हळ्यार 5,000 प्लस मतांनी, हांव म्हाका एक्झॅक्टली फिगर ना, पूण 5,000 प्लस 6,000 प्लस मतांनी थंय जिखून येतले. बरोवन घे. इतलो आमगे खात्री आसा काम केल्ल्याची. सो तांकां परत म्हटलें न्ही हांवें डे ड्रिमींग किंवा स्वप्न कितें आसा तें पळोवन तांकां यंग जनरेशन फाटले 15-20 वर्सांचे पयलीं कितें केलां, इवन गोंयांत कितें केलें ताचेर प्रश्न आसा, ताचेर उत्तर विचारपाक. थँक्यू.